मोगाच्यानो आज आमी उत्पत्ती पुस्तकांतले 2रो अध्याय वाचया. अशे आकाशांनी पृथ्वी आनी सगळी तांची नेटवणी संपूर्ण जाली. आनी 7व्या दिसा देवान आपले हाती घेतले काम संपयले. आपले सगळे काम संपयतच 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो. आनी देवान 7व्या दिसाचेर आशिर्वाद घालून तो पवित्र केलो. कित्याक सगळे रचून जातच त्या दिसा ताणें विशेव घेतलो. ही आकाशांनी पृथ्वेच्या रचपाची कथा. भूमी वैकुंठ. सर्वेस्परा देवान पृथ्वी आनी आकाश रचली तेन्ना पृथ्वेचेर झाडां झडकुटां नातली. शेतांत कसलेंच तण किरलोंक नातलें. कित्याक सर्वेस्परा देवान भुंयचेर पावस धाडूंक नातलो आनी भूंय वसूंक कोणूच मनीस नातलो. पूण भुंयतली एक झर वयर सरतली आनी सगळी धण भिजयतली. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो स्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. सर्वेस्परा देवान उदेंतीक आसलेल्या एदेनांत एक बाग केली आनी आपणे रचलेल्या मनशाक तातूंत दवरलो. सर्वेस्परा देवान ते बागेंत सर्व जिनसांचे रूख वाडोवंक सोडले. पळोवंक ते सोबीत आसले आनी तांची फळां रुचीक आसली. बागेच्या मदेगाद जिविताचो रूख आसलो आनी बऱ्या वायटाचे समजणेचो रूखय आसलो. एदेनांतल्यान एक न्हंय व्हांवतली आनी बागेक उदक दितली. भायर ती फांटे जावन 4 न्हंयो जाल्ल्यो. पयलेचें नांव पिशोन. भांगार मेळटा त्या हवीला देशा भोंवती ती व्हांवता. त्या देशाचे भांगार आपूट. थंय परमळीक धूप आनी रत्ना फातरी मेळटात. दुसरे न्हंयेचें नांव गिहोन. ती कुश देवा भोंवती व्हांवता. तिसरे न्हंयेचें नांव टिग्रीस. ती अशुराचे उदेंती कुशीन व्हांवता. आनी चवथे न्हंयेचें नांव युफ्राटीस. सर्वेस्परा देवान मनशाक एदेनाचे बागेंत ती वसूंक आनी सांबाळूंक दवरलो. आनी मनशाक सर्वेस्परा देवान फर्मायलें, बागेंतल्या सर्व रुखाची फळां तुवें खावयेत. पूण बऱ्या वायटाची समजणी दिता त्या रुखाचें फळ मात तुवें खावंक नजो. ते खेल्ल्या दिसा तूं खरेंच मरतलोय. आनी सर्वेस्पर देव म्हणालो, मनशान एकसुरो आसचें बरें न्हय. हांव ताका फावो तसली सांगातीण करून दितलो. आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेंत हावन सर्व मनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली. जे नांव मनशान हरेक प्राणयाक दिले तेंचें नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर्व जानवरांक, अंतराळाच्या सुकण्याक आनी सर्व मनजातींक नांवां दिलीं. पूण ताका फावो तसली सांगातीण मेळ्ळी ना. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो. आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मांसान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशा थावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हणलें, शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नरा थावन तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. दादलो आनी बायल दोगांय विणगी आसली, पूण तांकां लज दिसनातली.